फुटबॉल आणि भाऊक हांचें नातें हें खूब अतूट अशें नातें आशिल्लें. पणजेंत ताणें ग्रावंड तयार केल्लो. तांच्या नांवान तुमी जशें सांगलें सुरवेकूच की ट्रॉफी चलताली ताका लागून भाऊ कितें तें आमकां कळ्ळें म्हणून. आयज सगळे जेन्ना तो ग्रावंड मोडलो, नवो ग्रावंड आतां तयार जाता, तुमच्यो भावना कितें आसा ह्या सगळ्या? म्हज्यो भावना स्ट्रेट आशिल्ल्यो. ग्रावंड मोडलो 2004 जेन्ना पयली इफ्फी केल्या तेन्ना मनोहर पर्रीकर तेन्ना सीएम आशिल्ले. आमी जेन्ना ताका विचारलें की बाबा हो ग्रावंड मोडलो आतां फुडें कितें, हांव तुका बांदून दिल्यार पुरो कितें. पूण मागीर कितें जालें 2005 2 फेब्रुवारी रोखडोच ताचो सरकार परतो सोडलो. आतां तुमी सांगा म्हाका 7 वर्सां गेलीं बिफोर ही केम अगेन बॅक टू पावर. आनीक 7 वर्सां पणजे पळोवपाक गेलो जाल्यार ग्रावंडच ना. सो एक जनरेशनच गेलें विदावट एनी ग्रावंड अवेलेबल. जे फुटबॉल बांदोडकर स्टेडियम म्हणून तो आशिल्लो थंय तो गेलोच. दुसरो ऑल्टरनेटीव सुद्दां लोकां मुखार दवरूंक ना. खंयच्याच सरकारान दवरूंक ना. उपरांत जे सरकार आयले ताणें सुद्दां हाजेर विचार करूंक ना. मागीर 2011 म्हाका याद जाता तेन्ना हांवूय जेएपीन आशिल्लो. तेन्ना वी इम्प्रेस्ड अपॉन हीम एज अ MLA ऑफ पणजी. इट इज युअर ड्युटी टू सी दॅट द ग्रावंड इज डन. आनी 2012 सरकार येतकीत मागीर हांवें तांकां सांगलें आतां बांदता जाल्यार आमी परेड ग्रावंडाचेर बांदया. तुमी आजून रेकॉर्ड्स काडून पळया. आज जर परेड ग्रावंडाचेर हो ग्रावंड गेला तो म्हाका लागून हांव क्लेम करूंक शकता. फायल इज स्पिकींग. आनी त्या फायलीचेर बरोवन हांवें तो मुवमेंट केलो. जरी हांव तेन्ना स्पोर्ट्सान नाशिल्लो तरी सुद्दां तांकां सांगलें द डे ऑन वीच ही लेफ्ट गोवा टू बी द डिफेन्स मिनिस्टर आय हॅव टेकन हिज सिग्नेचर ऑन द फायल टू गो हेड वीथ दीस ग्रावंड. सेम डे. आनी मागीर थोडो गॅप पडलो परत कित्याक हांव मागीर भायर सरलो. बट दॅट इज हाव दीस ग्रावंड इज डन. आतां फुडें सांगता हो ग्रावंड आतां वायट एलिफंट जातलो, कांयच करिना येयलो, फक्त रावता. कोणाक रावता म्हाका खबर ना. आनी इट इज हाय टायम होच बांदोडकर ग्रावंड शूड बी टेकन देर एज बांदोडकर ग्रावंड. हितून आनी वचच ना. तसो नासवा. म्हाका खबर ना कोणाच डिमांड घालूंक ना. सगळे कडेन नांवां घालून भोंवता हे. सो ह्या इनॉग्रेशनूय जाल्लें आमकां खबर ना. जाला म्हणटा फाटीं कितें तरी पर्पल फेस्ट जालें तेन्ना कांय तेमी केलो. आरे येदो मोठो इन्फ्रास्ट्रक्चर आज तुमी बांदून दवरला कोणा खातीर? आमच्या लोकां खातीर न्हू. सो आज चाली कित्याक लावूंक ना? ताका नांव तेंच कित्याक दिवंक ना? हे प्रश्न पडटा. आनी भाऊचेच नांव ताका भाऊचेच नांव ताका फावो. बाकी आमकां काय लागना. जें नांव नासलें तोच ग्रावंड तो. फक्त हांगा आतां सायज बसना. आनी तुमचो तो सायडीन कला अकादेमी वाडत आसा आनी ह्या सायडीन जिमखाना ते वाडत आसा. मदीं चिडो जाता म्हणून आतां तो बऱ्या जाग्यार गेला आनी त्या जाग्यार जो ग्रावंड जाला ताका भाऊसाहेब बांदोडकर ग्रावंड म्हणून जे पयलीं आशिल्लें बांदोडकर ग्रावंड हेंच ताका पडपाक जाय.